पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या येशु ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं। मगर बाबडी नो ते पवित्र तीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेऊया। कालसांतान दुखतो तेल्यान बोक्सोणे हे दिवच्याक तुका बापान धाडला। सोम्या सोम्या काकूत कोड, सोम्या सोम्या काकूत कोड, सोम्या सोम्या काकूत कोड। तूं बाक्यांक आपोंक आयलाय, तूं बाक्यांक आपोंक आयलाय, तूं बाक्यांक आपोंक आयलाय। क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर। आमचे खातीर विनंती करचाक, तूं देवा बापच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापच्या उजव्याक बसलाय। सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर। सर्पोत वेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोक्सून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो। महिमा देवा कुन सर्गी, महिमा देवा कुन सर्गी, महिमा देवा कुन सर्गी। शांतीदाच्या इश्टांक संसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संसारी। सर्वेस पोरा देवा सोर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बाबा। आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दीन वास्तां, तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांटां। सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये। तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर। तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून ये, कित्याक पवित्रात्म्या सांगा ती। देवा बापाचे मोहिमेन जेसू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, जेसू ख्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर। आमेन। प्रार्थुया। देवा सोमेस्तांच्या बापा, देसा देसांच्या वेगवेगळ्या लोकांक एकाच ताळ्यान तुका बाप म्हणोंक आनी एकाच काळजांत तुजो मोग करूंक तूं फावो केलाय, तुवें फावो केलाय। पवित्र स्नानाचे जोरीन नव्यान चोलमून आमी सगळीं तुजीं भुरगीं जावन पावल्यां। देखून मनान तशें थीर पावाड सांबाळून आनी आमच्या कोर्न्यांनी तीच भुरग्यां भोक्ती दाखोवन सदांच आमकां एकवटान जियेशी कोर। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू ख्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान।
दंडुताच्या इतिहासा वेले वाचो. आदी लांगडो आसलो आनी आतां बरो जाल्लो तो मनीस पित्रू आनी सुवाची पाट सोडिनासलो. इतले मनुसरो जापसान सगळो लोक तांचे वाटेन सालोमाच्या म्हणलेल्या दारवंट्याशी धांवून धांवून आयलो. लोकांक पळोवन पेद्रून म्हणलें, इज्रायलाच्या मनशांनो, तुमी हाचे विशीं कित्याक अजाप जातात व कित्याक तुमचे दोळे लावनूच आसात? आनी आमच्या खाशा पदवेन वो पवित्रायेन ह्या मनशाक चलूंक शक्ती दिल्या कित्याक? तुमी जे सुख पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायलें तेन्ना तुमी ताका नाकारलो, पूण अब्रामाच्या इसाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान आमच्या पुर्वजांच्या देवान ह्याच जेसू आपल्या सेवकाक मोहिमेवन केलो. जो पवित्रांनी दणवो नासलो ताका तुमी लावून दिलो आनी एका खुन्याक सुटका मागून घेवन जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो. तरी देवान ताका मरणांतलो पुनो जिवन केलो आनी हाचे आमी गवाय. जेजूच्या नांवाचेर आमी भावार्थ दवरलो देखून ह्याच नांवान तुमी हांगा पळयतात आनी बरो वळखतात त्या मनशाक नव्यान घोटाय दिली आनी ताचेर भावार्थ ठेवून वो मनीस सारको बरो जालो म्हूण तुमी सगळीं पळयतात. पूण हांव जाणा भाव भयणांनो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेनारपणान केलां. आपल्या अभिशिक्तान दोग भोगूंक जाय म्हूण सगळ्या प्रवाद्यां वरवीं जें देवान आदी सांगलोलें तेंच ताणें हे भाशेन शार्थी पावयले. पूण तो जिवीत बदलून तुमी देवा सोडशीं परतून येया. हे परीन तुमचीं मातकां भोगसोत्रीन आनी सर्वेस परा कडसून तुमकां भुसवणेचो काळ येतलो. तेन्ना आपणें तुमचे खातीर नेमलोल्या अभिशिक्ताक म्हणगे जेसूक तो तुमचे शीप पाठयतलो. कित्याक आपल्या भक्तीवन परवाद्यांच्या तोणी देवान परगट केला तो सगळ्या वस्तू नवसोडणेचो काळ हे पुर्यान जेसू सरकार आसूंक जाय. मोयसेसान तर अशें सांगलां, तुमच्या भावां मदलो तुमचे खातीर मोजचे सारको एक प्रवादी सर्वेस परदेव उपजयतलो. तो सांगीत तितलेंय तुमी चिंतान आयकुचें. जो कोण त्या प्रवाद्याक आयकना त्या परचेंतलो भायर रावचो. खरेंच सामयलांतल्यान सुरू करून जे कोण प्रवादी उडोवन गेल्यात तांणी सगळ्यांनी ह्या दिसांची खबर आदी फुडें सांगून दवरल्या. तुमी ती प्रवाद्यांनी प्रवाद्याचीं भुरगीं आनी देवान आमच्या पुर्वजां कडेन केल्ल्या कोरराचे दायेची. कित्याक अब्रामान देवाक अशें म्हणलें, तुजे संस्थे वरवीं प्रितमीच्या सगळ्या कुटुंबांक आशिर्वाद मेळटलो. तो तुमकां सगळ्यांक तुमच्या खोटेपणांतली सोडोवन आशिर्वाद दिवन देवान आपल्या सेवकाक पुनर्जिवन केलो आनी ताका पयलो तुमचेशी धाडलो. देवाचें उतर हें, साबा सर्वेस परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितमीचेर कितलें व्हड तें तुजें नांव. आनी एक पावट सर्वेस परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितमीचेर कितलें व्हड तें तुजें नांव. सर्वेस परा आमच्या देवा, मनीस कोण काय? तुवें ताचो उगडास करच्याक, आदमाचो पूत कोण? तुवें ताची पर्वा करच्याक. साबा सर्वेस परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितमीचेर कितलें व्हड तें तुजें नांव. तरी आसतना तुवें ताका देवदूतां परस मातसो सकला दवरलाय, पूण तोच आनी तेसाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घाल्याय. तुज्या हातांचे रचनाचे ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलें तुवें ताच्या पांयां तोळा दवरलाय. साबा सर्वेस परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितमीचेर कितलें व्हड तें तुजें नांव. सर्वेस पोराक सोई सोई, सर्वेस पोराक सोई सोई, सर्वेस पोराक सोई सोई सोई, सर्वेस पोरान गोडिल्लो गोडिल्लो दिसो, संतोषी आनंद बरी जावया. सर्वेस पोराक सोई सोई, सर्वेस पोराक सोई सोई, सर्वेस पोराक सोई सोई सोई. सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एमेस्तान परतून आयलेल्या शिशांनी वाटेर घडलेली खबर
जमलेल्या इकरांनी ताच्या सांगात्यान दिली आनी कशे भाशेन जेजू उंडो मोडटा आसतना आपणें ओळखलो तें सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मोदे खाता उबो रावलो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भियोन आपूण पळयतात तें भूत म्हूण तें समजली. पूण ताणें तांकां म्हणलें, तुमी घाबरल्यात आनी असले दुबाव तुमच्या मनान उप्रासल्यात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात, तुरामूच तो सांसपून पळयात. म्हाका आडमास आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले. खुशालकायेच्या नादार तीं तरी दुबावतालीं आनी इतलीं थोटाकतलीं देखून ताणें विचारलें, तुमचे कडेन आंगाक कितें तरी खावंक आसा? आनी ताका भाजलेले मासलेचो कुडको दिलो आनी ताणें तांचे हुजीर केलो. आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे सांगाती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेंच मोयसेसाची समूर प्रवादी आनी स्तोत्रां हांतून म्हजे शिंचें बरयल्लें आसा तितलेंय खरें जावंक जाय आसलें. मागीर शास्त्रांक समजून ताणें तांची मत उक्ती केली आनी तांकां म्हळें, बरयलेलें आसा तें अशें क्रिस्तान कश्ट मरोन सोसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा तो मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक जाय आनी जेरुसलेम थावन सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलो आनी पातकाचें भोगसणें सगळ्या पोरसांत पुडकोट जावंक जाय. तुमी आचे गोवाय जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपान पेद्रू परचेक सांगता की ताणी मन बदलूंक जाय, खोटेपण सोडूंक जाय आनी ह्या खातीर खोटेपण पयस करूंक देवान आपल्या सेवकाक जेसूक कश्टा मर्दांतलो पुनर्जीवन केलो आनी आमचे शीं धाडलो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमचे खोटेपणां पयस करूंक प्रयत्न करीत रावया आनी जेसू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा आनी पयले सुवातेर आपले विशीं मोयसेसान समुर्तीन स्तोत्रांनी कळीत केला तें सांगता. उपरांत तो म्हणटा, जिवीत बदलो, पातकाचें भोगसणें सगळ्यांक परगट जावंक जाय, तुमी हाचे गोवाय. जेसू सिंह परतून येवंक आमचें आदलें पातकी जिवीत पयस करून जेसूशी येवंक देवाची कृपा मागोया. आमेन. कंडीक घेऊन नम्मी आयन्याओ बापा, गोपून दिता त्यो तुका, भक्तीपणाचो गुटतो बापा, स्विकार तूं गोरे बापा, सर्वेस परा सृष्टीच्या रचनारा, उदारपणान उंडो भेटयता, तुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो साथोलो आत्मीक पिमोहन, सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय. सर्वेस परा सृष्टीच्या रचनारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता, दाखवालीन नीला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिमोन, सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनां देवाक सोय.
मोच्या बाबा भणी नो मोच्यान तुमचें बलिदान सरपत पेदारा देवा बापाक मानता तसले सांव म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले कोवीक शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेव मोगाच्या बापा हे पास परबे समया कोवीक स्नानान नव्यान जल्मल्यान तांचे पासून उपकार कालसांनी बलिदान तुका समर्पित तेंतू दोयालायेन मानून घे आनी तुका विश्वासी रावूंक आमा समेस्तान तुजो आदार दी जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया सर्वेस्परा कोवीद बापा सरकाली आमी तुका वाकणूंक पावो ओकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण उदीक करून हे उत्तम दिसा तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाकणी व्हडत्या दोबेच्यान आमी करची कित्याक जेसू जालो आमच्या पास्तांची बोली तोच तो दुलोप निरोपाक दी मेंढ्रो संवसाराची पाप पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन सावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्तांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोद घालपाक निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवीत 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 तळमळांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संसार बदल्यात तुज्या वैभवानूच सर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय सर्गी तुका सोय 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 बापा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची सोद तुज्या पवित्रत्म्यान धाडून नेणी पवीत कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे वासत समर्पणची तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरराचें हें रगत पातकाचें बोक्सणें मेळच्या तुमचें पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासार कोरा बाबताचो गोट पोर गोटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वर म्हणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रंगत चेपतल्या आमा समेस्तान पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवीत सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाये वन बापा ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जिवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेळ्ळ्या समेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता भाग्यवन धरून दिता आनी सत्काली तुका मनावल्यान त्या सोंपल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगता त्याच जेसू ताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरपूत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासनांक आमच्या सोरबुंडाराची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें प्रथम दीन घेवन म्हणुया, आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताल्लेन पडोन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार, सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्थाय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंदाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवाशांत रेखतां, तर आमकां तुजे उदारका कोटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक, सोमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवंदतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, सोची येताय आनी रासवट चलोयताय सासनाच्या सासनांक, सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं, एकामेकाक शांती दिवया। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुटखोर, देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुटखोर, देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी, आमच्या सोमयाचे सुख्रिस्ताचे कूड कुडी आनी रक्ताचे मिसोळ नेवरमी आमकां ती सेवतल्यान सासनाचें जिवीत मेळूं, सोमया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक घेतां, ती आमचे सोटी आनी खासाडी नासावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओखत दिवं, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणां आपयल्यान ती सुभागी, सोमया तुवें म्हजे भितर येवन जे म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली, मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां, सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां, तुका म्हजे सवे घेवंक हांव आशेतां, म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां, तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां, तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव, तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका, सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावंक ये। सर्गींच्या राजान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुराच्या लग्नाचें, राजकुराच्या लग्नाचें, सर्गींच्या राजान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुराच्या लग्नाचें, राजकुराच्या लग्नाचें, अंगवस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणांक सोगलीं, बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी, अंगवस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणांक सोगलीं, बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी। प्रार्थुया, सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमची सोडवण समोर म्हूण आमी तुका गोवा उंडोहन नाका सोरो भेटयल्यान आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिलें, एबो अमलीक देण्या घेण्या वरवीं
या जिविताच्या गोडसांत तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय हें आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता येशूचे नांवें. सोपोत बेदारा सासणाच्या देवा, तुवें आमकां भरपूर देणी दिल्या देखून आमी तुका आर्गां दितां. सान बाकिता आनी सान तेरेसा समुदायाच्या सगळ्या मेंबरांचेर तुजो आशिर्वाद काड. तुजी शांती आनी तुजें दादोसपण ती अणभवूंक पावूं. जशें मेंढराचें रगत इज्रायल गोरेबांच्या दारांचेर आसली तीं घरां तुवें राखली, तेच परी ह्या समुदायान रावतल्या आमच्या भाव भयणांक सगळ्या संकटांतली राख आनी सांबाळ. तीं तुजी खोशी सदांच करूं आनी तुजो मोग शांती आनी दादोसपण अणभवूं हें आमी मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पद तुमचे सवे आसूं. सर्वोद पेदा देव बाप पूत आनी पोवितात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुज्या हातान जी प्राण मोसो तूंच मोसो आसरो. जिणेक मोजे तुजे विणे ना शांती ना बरवासो. बाकी रोचनेक तुमचो लयताय तुमच मोसो रासा. करपाकूत उपट वांटाय देवी जिवितान बरताय. जेसू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारो तूं अत्म्याचो कुवर सडमोनेचो. मंगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तूं. आमेन.